Fatima saibini amkange tucha gopan lipoi tucha mantan amkasaduna kaige Dusmanacha hatan. Mga kalbaw-panino, ais amiman diuya Rosa Mystica Saibinik. Mga kalbaw-panino, moso eklots mogalbaw Joachim de Souza, आईच्या दिसा मुणगे सायबिणीच्या फातिमा सायबिणीच्या फेस्ता दीस गेल्या वर्सा मेलो. ताच्या ओतम्या पासत देवान ताका स्वर्गीचें सूख दिवंक ह्या मिसान आमी खेरीत भाशेन मागणें करुया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र ओतम्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र ओतम्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव-भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळसांतान दूख दवरतेल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, आपोवंक आयलाय. Krista kakut kor, Krista kakut kor, amche खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोडपोतबेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, फातिमा आंकवार मारयेक आमी आयज भोगतीन बोड दिता. जशी तिका तुवें कुरपेन भरली, तशी आमकां तिचे विणवणेन दिसान दीस ओदीक कुरपेन भर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. प्रकाशनेच्या पुस्तकावेले वाचप. स्वर्गात देवाचें मंदीर उक्तें जालें आनी तातूंत कोराराची पेट दिश्टी पडली. आनी उपरांत स्वर्गार एक मोठी खुन्ना दिश्टी पडली. सुर्या न्हेसलोली एक बायल, तिचे पांया तोडा चोंद्रीम आनी तिचे तकलेर 12 नखेत्रांचो मुकुट. आनी एक खुन्ना स्वर्गात दिश्टी पडली. एक वळिश्ट तांबडो लाल 7 तकल्यांचो आनी दार शिंगांचो आर. ताचे दर एके तकलेर एक मुकुट आसलो. ताणें आपले शेंपडे मळबावेले नखेत्रांचो एक तिसरो वांटो कणसाळून संवसारान उडयलो. आनी तिका भुरगो जायना फुडें ताका गिरासूंक प्रसूत जावंक आसली ती बायल मुखार आर उबो रावलो. बायलेक एक भुरगो जल्मलो. लोखंडाचे बेटकाटेन सगळ्या पोरसांचेर रात चलयतलो तो.
तिच्या भुरग्याक न्हीद देवा सोरशी आनी ताचे सोत्रे सोरशी उबारून व्हेलो आनी बायल ओरण्यांत पळून गेली. थंय तिका देवान एक आसरो तयार केलो. तेन्ना स्वर्गार एक मोठो ताळो हांवें आयकलो. तो अशें म्हणटालो, आतां की आमच्या देवाचें तारण, पदवी आनी राजवटकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार दोखल जालीन. देवाचें उतर हें, आयकदुवेचो त्रायदोर मोच्या उतरांक खांदी. आयकदुवेचो त्रायदोर मोच्या उतरांक खांदी. आयकदुवेचो त्रायदोर मोलबावेल्या उतरांक खांदी. ताचो गांव लोक विसोराता. तुज्या बापायचें गोड सोडून ये, अशें तुजे सोपुराय एक बुलतलो आसा. आयकदुवेचो त्रायदोर मोच्या उतरांक खांदी. आनंदाच्या संतोशाच्या उल्हासांनी तांकां वरात. रासाच्या मंदिरान कुंवरनी प्रवेश करात. तुज्या पुर्वजांच्या जाग्यार तुका आतां मेळटले पूत. सगळ्या संवसाराचो अधिकार ताचे आधीन करतलोय. आयकदुवेचो त्रायदोर मोच्या उतरांक खांदी. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. देवाचें उतर आयकतात आनी पाळतात, ती सगळीं सुभागी sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसू. लुका पोरमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसू लोकांचे उरपोजी लागीं उलयता थंयच आसतना लोकांच्या सोम्यांतले कोणेकले बायलेन व्हडल्या ताल्यान ताका मुळे. तुका सांबाळलो तो कुसवो आनी तुका दूद दिलें तें व्हडें बागी. पूण ताणें म्हळें, देवाचें उतर आयकतात आनी पाळतात ती ओदीक बागी. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता की सायबीण माय स्वर्गार मोहिमेवंत हीं उतरां आमी आयकता आनी वाचता. सुर्या न्हेसलोली एक बायल, तिच्या पांयां तळा चोंद्रीम आनी तिचे तकलेर 12 नखेत्रांचो मुकुट. खरेपणी फातिमा सायबीण स्वर्गार मोहिमेवंत जावन आसा. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेसू आपले आवयक आमचो नमुनो करता. तो आमकां सांगता की आमी सायबिणी माय भाशेन देवाचें उतर आयकूंक जाय
आनी पाळूंक जाय. जीं कोण देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात तीं ओदीक भागी. तर मोगाळ भाव भयणीनो, जेन्ना आमी आयज फातिमा सायबिणीक वाकणटाव, बासावणी दिवं या देवाक की आमी देवाचें उतर आयकतल्या आनी सदां पाळटल्या म्हणून. हें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणानो उडो बेटोयता, प्रेतुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातोलो जिविताचो उंडो, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणांक सोरो बेटोयता, दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातोलो आत्मीक पिवोन, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत विदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवन. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयक फातिमा सायबिणीक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेळी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पितांव आनी तुज्या हातांतली परतून घेतांव. तांचे वरवीं आनी फातिमा सायबिणी मायेचे विनवणेन तुज्या देवीक जिमान दिसान दीस ओदीक आमी बरो म्हूण मागतांव. तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपत वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सत्काली आनी सर्वथाय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फातिमा नित्या अंकवारी मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परपडटाव. आपल्या अंकवारपणाची वडपी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतांव. Povit, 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 dalbaranso सर्वेस्पर तू, स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उंसर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. उंसर्गी तुका सोय सोय,
तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नामी येथाथा सोय उन्सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय बाबा गरज तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोड तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इल्लेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले खुशेन खुश मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी मोडें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेसपोरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी मोडें तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात ही मोच्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराराचे रोगोत पातकाचे बोगसोणे मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत ते वारोवतेले हे मोच्या उगडासा कोरात Bavartaco good for good to ya Jesu melo Jesu jibon sala Jesu novyan yetolo Jesu novyan yetolo बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी वक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोत म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीवण बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय सर्वेस्परा तुज्या चाकरा म्हज्या भावा जोखिमाची काकूट कर ताका ह्या संवसारांतलो ह्या दिसा गेल्या वर्सा तुवें आपूण वेलोय जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेसू बराबर तो मेलो तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुसेतीच्या पोती सांगाता भाग्यवन दोनदुता आनी सतकाली तुका मनावल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर क्रिस्ता जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगाता त्या जेसू ताय
पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवोंडोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन आमेन आमेन. आमच्या सद्गुणदाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलोले प्रार्थोन धीर घेवन गावुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरासास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोड वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दी. स्वर्गीच्या सुखाक सोडवोंडाराच्या येण्याक बरमाशान ओतरेकतांव तोरदार काकुतीन सोरपातकांतली आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक तुजी सासनाच्या सासनांक तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका.
सोम्या जेसू ये तू ये मोच्या खालसान राबोंkie सोम्या जेसू ये तू ये मोच्या खालसान राबोंkie सर्गींच्या रासान केलें जेवण व्हडलें फेस्ताचें रासकोराच्या लग्नाचें भुरग्यां सोद बायलो दादले दोनी चाकोरलान व्हडले बरे वायट आसात तितले बरे वायट आसात तितले आंगवस्त्रां घालून नवी रासाच्या जेवणांक सोगलीं बसूया दादोसपणी आंगवस्त्रां घालून नवी रासाच्या जेवणांक सोगलीं बसूया दादोसपणी आमंत्रण सगल्यांक धाडलां अंतर कसली करूंक ना तोडाडू नाकात निबा रासकोराक वाखाणुया सोम्याचे सुकीर तुया दोबाच्यान ताका घेवया आंगवस्त्रां घालून नवी रासाच्या जेवणांक सोगलीं बसूया दादोसपणी आंगवस्त्रां घालून नवी रासाच्या जेवणांक सोगलीं बसूया दादोसपणी सडपदवेदारा आनी खारा देवा तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेन आयक ही पिडा पोसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेली बरी सावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थन आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमिया बोरवीं प्रार्थुया सगळेस्पोरा आमच्या मोगाळ बापा भाग्यवंत फातिमा आंकवार मारियेचो उगडास करून सर्गेच्या जिवीत दितोल्या जेवणान आमी वांटो घेतला तेच फातिमा आंकवार मायेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासणाच्या जेवणान वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता
जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सर्पोद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. फातिमा सायबिणी तूं आमची राणी विसरो नाकाय गे आमची मागणी. फातिमा सायबिणी तूं आमची राणी विसरो नाकाय गे आमची मागणी. कृपा दी आमकां दुखांनी रोडूच्याक आमची पातकां आमी सोमेस्तानी विनंती कोर माये तुझ्या पुत्रा लागीं आमी सोडूच्याक स्वर्गीची देणी विनंती कोर माये तुझ्या पुत्रा लागीं आमी सोडूच्याक स्वर्गीची देणी. मोगाळ भाव भयणीनो, हांव तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक खुशाल बरी फातिमा सायबिणीची परब हांव उडयतां. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमकां बरी भलायकी दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.